Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तकात सांगता त्याप्रमाणे सरेस्परचे नाव उलो मारतलो हर एकलो ताराण जडतलो. Psalm chapter 119 verse 147. पांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव बरवसता. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, तोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दीव. Psalm chapter 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उसवाड म्हज्या वाटेसो. Mark chapter 4 verse 20. शेकी बऱ्या धरणीर पडलेले बिया बरे जावन आसात ते देवाचे उतार ऐकून ते मानून घेतात आणि फळ दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 वांट्यांनी आणि एकलो 100 वांट्यांनी. Psalm chapter 145 verse 8. सर्वेस्पोर दयाळ आणि काकुलदार, रागार जावं सवकास, माया मोगान भरलोलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा, घाबरनाका नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. दैतेवूंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. दैवीक नियाळ्याची उतरां. Psalm chapter 119 verse 31 to 41. तुजी शिकोण हांव म्हज्या विंगेन घेता, सरेस्परा हांवें निराशी जावंक दिनाका. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान हांव धांवता, कित्याक म्हज्या काळजाक तुवें सुटका दिल्याय. सरेस्परा तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय, शेवट पर्यंत हांव ते वाटेन चलतलो. म्हाका समजोणी दी आनी तुजे धर्मशास्त्र हांव सांबाळतलो आनी सगळ्या काळजान ते पाळतलो. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, कित्याक तो म्हाका आनंद दिता. तुज्या शिकवणेंतय म्हजें काळीज व्हड, तुडवाच्या आशेक म्हाका लाबदोवंक दिनाका. व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दिनाका, तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी. तुज्या सेवका पासत तुजी बसवणी सांबाळ आनी ह्या वरवीं सगळी तुका भियोन चलूं. म्हाका भिरांत हाडटात त्यो केण्यो पयस कर, कित्याक तुजे निर्णय बरे. पळय तुज्यो आज्ञा हांव अत्रेकतां, तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी. तुजो मोग म्हजेर देवूं सरेस्परा, तुज्या बसवणे प्रमाणे तुजी सडवण म्हाका मेळूं.